I used to look up at the stars and get jealous of the sky, and I wonder what it's like to get to hold them every night, and how they first met and what it must have been like. Did they know it was the start of a lifetime? Semestre lavorati presso प्रत्येकृतीनं पापासह ह्यागडी उदासकारण तचात्म्य शांति रक्षकातील मागण भेटवे आमच्या बापासगीन छा तुझे नाव पवित्र सा तुझे रासम कायम तुझे कुशे सरकार सता तुझे संसाराम नमान मुरी को पेनवरले समित तुझे संगत आश्रय में दे तो सदैव सदैव फॉल तुझा कुशे चेंज महिमा बापा कनि पिता कनि पवित्र सस्ता सविशेष आजच्या दिसाची रेस्पेराचे कार्य तशेंच ताचे उपरांत जावंकाचे कासराचे कार्य सर्व बऱ्या रितीन जावचे खातीर देव कसो मुरे मयेसो सांगात तशेंच सांगात आलेला माग्या सर संत भक्तांचे हसर कोण खासराक मागोर बेटोवे आमच्या बापा सरकीन छा तुझे नाव पवित्र साव तुझे रासम कायम तुझे कुशे सरगा सता तुझे संसारान नमान मुरे को पेनवरले समित तुझे संगत आश्रय में दे तुम सदैव सदैव फॉल तुझा कुशे चेंजेस पाकनि पिता कनि पवित्र
हजाराचे संभ्रमान ते कोणेच असमाधान बघीन असताना सर्वांनी एका मनाचे संभ्रमान वाटो घेऊन सायन्सची कृपा सर्वांक लागच्या खातीर मागून मेळटोवया आमचे बापा सर्गीक छाव तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत सभी तुझे संगता श्रेय विद्यार्थी सुदेव and सुदेव कॉल तुझा खुशी changes बापा कनी पुता कनी पवित्र Given kutmaso आधार मागून गव्यागीत Given kutma Besa amcedar Seluncar kami Dewace kushekar Shida itu amka Begitu jiksa Baita vignan le Rakam kasedangkar Jisu tu am sorai Moye tu am cimai Zuze tu am kasai Mata tu jis sesai Jisu tu am sorai Moye tu am cimai Zuze tu am kasai Mata tu jis sesai काजराच्या कार्याक पयस्तान पैण करले जाल्यार एकल्यांची पैण सफळ जावच्या खातीर सांगात आमी म्हणया आमचे बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक मुक्षिता तशें आमचीं भक्तां मागोस आनी आमकां ताळें पडूं दिवं नाका पूण वेळांतले आमकां निवार Mokar putra soben amkar munie ashirwadi amka I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you look a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, telling you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I share her home. I found a love to carry more than just my secrets. To carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright. Please die, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby,
feels like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay, I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, she hates but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I'll say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. Do you remember back on the first night, shoulder to shoulder, playing the piano in my room? Oh, I do. We started drinking and I told your best friend that I had a feeling one day I was gonna marry you. I already knew. Now you're dressed in white and you're walking towards me. I can't believe my eyes. I'm staring at the rest of my life. Now you're dressed in white and you're walking towards me. I can't believe my eyes. I'm staring at the rest of my life. I'm a mess inside, 'cause we've come so far, and after all this time, I finally get to call you my wife. Two words keep playing in my head. Lucky me, I get to marry my best friend. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be yours. Wanna be yours. Wanna be yours. Let me be your lucky meter, and I'll never run out. Let me be the portable heater that y'all get cold without. I wanna be a steady lotion, hold your hair in deep devotion, at least as deep as the Pacific Ocean. I wanna be yours. Faithful God, your word stands firm through the ages, promises hold. Unchanging Lord, you never fail. Your covenant endures all time. In every storm you remain, your promises are my anchor. God,
kept always. Jesus, peace you promise brings every word fulfilled in time. Your faithfulness is my shield. You are my hope, my trust. In every storm you remain. Your promises are my anchor. God of truth, you बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या देवा बापाची आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबत आसूं. जे कितें देवान सोडिलां ते मनशान मोडू नये. क्रिस्ती मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी विशेश जावन अश्विन आनी मेलवेटा आज ह्या देव तेंपलान सोबते आसात. थोड्याच वेळान तुमी एकामेका भास दिता. सुखान तशें दुखान पिडेस भलायकेन विश्वास रावतली भास दिता. सौम्य मुखार तुमी भास दिता आसतना सौम्य तुमकां राखून दी सांबाळून दी. पवित्र कुर्सातांव आनी आमची दुखे सायबीन तुमकां हर एकल्यांक बरें कुटुंबान वाडूंक तुमकां देव सदांच तुमच्या संगाता रावून दी. तर ह्या साक तुमचे खातीर मागता आसतना पवित्र आत्मा तुमचे देवून दिवन दी आनी बागे कुटुंबाची वीत येवंक जाय जाली कृपा त्या वेळार मागून घेवया. सांगाता आमी म्हणुया. हांव पातकी सर पदोदा तेवाद आनी तुमकां भावा भयणीनो सगुन्या विचारून सांगता. मनाचे तो तोंडा विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासो बगेन सुद्दां समकार मरी. आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्वती देवा लागीं विनंती करात. सर पदवेदा देवची काकुलत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Krishna
आमच्या हर एकल्याच्या गरजा खातीर अश्विन आनी मेलबेटाच्या कुटुंबाची वेता खातीर मागया. देवा आमच्या बापा, आमचो संसार तुजे मांडवळे परमने चलोवन तुजी शांती आमकां फावो जाव आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्कायन तुजी भक्ती करूं मेळो हो संतोष आमकां निर्मी. अश्विन आनी मेलबेटाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल. बाकी कुटुंबाची बी जीव जाय असली कृपा तांकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेत राजभर चलयता सासनाच्या सासना. सांत पावलान एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भाव भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाक सामचे पासो देवाक मानवले सुवासीक बलिदानाचो समर्पण दिलो. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतीनेचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरा वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीन जावच्याक आनी महिमेन परजळी एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी पवित्र उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पतीनी जसो आपल्या कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पतीनेचो मोग करीचे. आपल्या पतीनेचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेक क्रिस्त येसू परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपल्या पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. हे एक व्हड गुटाचे सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लागती जाता म्हणून हांव सांगता. देवाचे उतार हे. Servir, orar, servir.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो सांजुआ परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता त्या दिसांनी गलिलेयाच्या कना नगरी एक लग्न आसलें थंय जेजूची आवय आसली जेजूकू आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें थंय वायन उणो पडलो तेदो जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना तोवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा जुदेवाचे सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी ताणें तें कांट पर्यंत भरलें ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशी व्हरा ताणें व्हरून दिलें जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें उदक उसपोन व्हेल्ल्या साकराक मात्र तें कळीत आसलें देखून ताणें होरें ताका आपोवन ताचे लागीं म्हळें कोण जाल्यार उंची वायन पयलो बांदता आनी सयऱ्यांनी दोश पियेले उपरांत सुमार असो दिता पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय हें आपलें पयलें असर हें जेजून गलिलेयाच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिस्त ताका सतमानूंक लागले देवाचे उतर हें मोगाळ बाबा भयणीनो आनी आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत मोगाच्या सक्रामेंतांत मोगाचे कुटुंबांच्या आश्विन आनी मेलविटा तुमी तुमच्या रेस्पेराचो शर्माव येदोळी आयकोंक ना आनी कितें आयकोवचें नात आज तुमचे रेस्पेर हो तुमचो शर्माव तयार जाल्लो तुमी आयकना जाल्यार व्यर्थ सगळें व्यर्थ आयकतात गी खंयचे येदोळ सांगलें गी शर्माव व्हेरी गुड पयल्यान पयलें सर व्याजाक आनी हांगासर जमलेल्या हर एका भावार्थी परचे तर्फे तुमकां परबी पटयता कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा मॅट काडलां तुमी एकामेका बास्तीवच्याक थोड्याच वेळार तुमी बास्तीतेल्यात सक्रामेंत तुमी जोडतेल्यात कुटुंबाचें मिसांव तुमकां मेळटलें आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें आनी निमान थंयसर सांगलें जेजून केल्लें पयलें असर हें तुमी पळयलें हांवें पळोवना ताणीय पळोवना काना नागरी जाल्लें आनी तें असर हें आमी आज परगट केलें आतां नियाळटा पूण हांगाय ह्या घडये इल्ल्या वेळान अजाप जाता तें तुमचें मोदें आनी देवान इतल्या जाणांक आमकां हें पळोवचें भाग फावो केलां त्या लग्ना मटवांत त्या कुटुंबांत जाल्ले बरी हांगाय अजाप जाता तुमचे मदें जाता आसतना आमी हर एकली भावार्थी आज देवा कर्गां दिता हांव काना नगरी जाल्ले बरी हांगासर अजाप जाता लग्नाचें जिवीत काजाराचें जिवीत म्हणटा आसतना आज सगळ्यांक भिरांत तुमकां घालें बघता तुशी घेत रावल्या मेलवेटा घालें बघता काजार म्हणटना आश्विनाक आमची करून करून सवय जाल्या मेलवेटा कशें बघता बिंदास न्ही गे काजार म्हणटना सडता वचून आवय बापायक भारी भिरांत काजाराचें कार्य कशें जाता म्हणजे मागीर कशें जाता गे म्हणून कितें म्हणटात आवयो काय आसता तांकां भिरांत तुमचे कडेन पातयेनी आसा भिरांत आनी हेंच भिरांत शिशांतय आसली जेजून वांजेलांत थंयसर आमी पळयता लग्ना विशयांत शिकोवन दिता आसतना लग्नाची पवित्रताय लग्नाचें बरेंपण लग्नाचो म्हत्व सांगता आसतना थंयसर शिसांनी म्हणलें आसा काजर जायनासतना जावचेंच बरें कोण ना म्हणून तो जेजू म्हणटा ना काजर जिवीत एक आपोवणें मलादीक आपोवणें त्या देखून हें आपोवणें तुमकां येदोळूच लाभलां
तुम्ही ल्हानतावन म्हणलें पडना हांव पाद्राप जाता अश्विन म्हळ्या गे म्हळें म्हणा मस्त बटे पाद्राप जाला दिसता न्ही तूं आपोवण्यांत तुवें म्हळ्या गे सिस्टर जाता म्हणून तुमच्या ल्हानपणांतून येदोळ मनीस मस्तुपटी विविध आपोवण्याक तुमी येस म्हणलें आसूं पुरो हांव तें जाता हें जाता म्हणून दोगांनी पूण देवाचें येवजण वेगळेंच तुमकां हें आपोवणें कुटुंबाचें जिवीत जिवोवच्याक इट्स ए गॉड्स कॉल टू बिगीन अ मिशन ऑफ फॅमिली आनी कुटुंबाचें मिसांव जारी करच्याक तुमकां एक लेसन ऑफ ए फॅमिली आज शुभ वर्त दिवन आसा लिसांव आनी तुमी पयले वचप आनी शुभ वर्ता मुखल्या दिसांनी तुमी घरा वांजेल वाचतना हें लिसांव तुमकां मेळटेत आसता तुमी हर एक दीस वाचूंक जाय त्या देखून देवाच्यो वाटो विंगड्स आज तुमी हे कुटुंबाचे मिसांव एकामेका भास दिवन आराम करतना थंयसर बदलावन जाता पळया काना नगर लग्नाच्या माटवान थंयसर बदलावन जाली हांगाय तुमी एक बदलावन पळयतात एक अजाप पळयतात कसलें अजाप तें जावन आसा तुमी एक सोलो आनी सली जावन भितर आयल्यात न्हय गे गोवणी बायल जावन आयल्या ते ना सोलो आनी सली थोड्याच वेळान पोती आनी पतीन जावन तुमी मेटां काडतल्यात बदलावन एक अजापच म्हणयात बदलावन तुमी दोन कुटुंबांतली दोन फिरगजेंतली हांगासर आयल्यात आतां एक जावन एका फिरगजे वेतात हांगा थोडो वेळ मात विटलान मानेला वेतात अश्विन दुसऱ्या घर बांदला नाणे मानेलाच वेतात एका फिरगेजी आतां कुलशेखर तावन मानेला तावन विटला आयल्यात हांगा तान बेसांव घेवन एका फिरगेजे वेतात तुमी दोन व्यक्तित्वाची न्हय गे दोन कुटुंबांत वाडल्या दोन रितीचे व्यक्तित्व आसा हांगासर एका काळजाची एका मनाची जावन एक जावन तुमी वेतात ती आनी एक बदलावन एकाच्या पुस्त म्हणयेत त्या देखून ह्या रेस्पेराच्या मिसाच्या बलिदानांत तुमी सुखांत तशें दुखांत पेड्यांत तशें भलायकेंत आमी सांगाता रावता म्हणटा आसतना थंयसर अजाप घडटा आनी हाका साक्ष आमी हर एकलीं जाता त्या देखून गॉड्स प्लॅन अँड युअर कन्सेंट देवाच्या योजनाक तुमी एकामेका ती कबलात दिता आसतना हें अजाप जाता नाल्यार जायना कळ्ळें गे हें अजाप तशें जाता त्या देखून दुसरें हांगासर घडटा तुमी एकामेका हाताक हात धरून भास दितल्या हाचे पयलीं तुमी मस्तपटी हात दिला जावन पुरो तुटेपटी लिपोवन म्हणले बरी तुटेपटी लजेन म्हणले बरी नो प्रॉब्लेम ते जाल्यार फिलींग सिंगडत आसली थोडे पटी तुमी हात दिवन म्हळा जावन पुरो आय लव यू म्हणा गे अश्विन म्हणा व्हेरी गुड अश्विन एक केदाळी फटी मरीना मस्त फटी पळयला आय लव यू म्हणलें थोडे पटी हात धरून आय मिस यू म्हणून मेलवेटा अरे मेलवेटा करेक्ट जाला तें हुशार फटी मरना तशें मस्त सांगता तुमी सांगल्या जावं पुरो आतां तुमी थोड्याच वेळ हात दिता आसतना आय लव यू म्हणटात ताच्या उपरांत हांव सदांच तुजे सांगाता आसतलें केदाळा संतोशांत मात्रिकी सुखांत तशें दुखांत पेडेन तशें भलायकें सदांच बाबा भयणीनो देवान आमकां हर एकल्या दोन हात दिल्यात ओ दोन हात हांव अशें धरन अशें धर रावल्यार म्हजी ऊब हांव भोगतां अशें धर रावल्यार हांव देवा लागीं मागतां पूण एकामेकाचे हात धरून आमी मागता आसतना थंयसर एक मोगाचो बांद रुतां जाता एक मोगाचें मिसांव आराम जाता देवान आपल्या दोनी हातांनी तुमकां रचलां पोसलां सांबाळलां त्याच देवान तुमकां सांगात हाडलां आनी तुमचे दोनी हात तो सांगात हाडटा बेसांव दिता ताचो मोग तुमच्या हातांनी गेल्लो ह्या उबी सभेंत वांडच्या पासून तुमी हेरांक वांडचे पयलें तुमी तो मोग एकामेका दिवंक आसा देवा तावन अनुभव केल्लो ह्या मोगाच्या सक्रामेंत तुमकां विशेष रितीन मेळचो तो मोग मेलवेटा पयल्यान पयलें तुवें तुज्या अश्विनाक दिवंक आसा अश्विन तुवें दुसऱ्यांक न्ही ताकाच दिवंक आसा ताच्या उपरांत तुमी सांगाता मेळोन तुमच्या कुटुंबादारांक तुमकां जावच्या भुरग्यां बाळांक पवित्र सभेक तुमी दिवंक आसा आनी ह्या मोगांत तुमी तिरासान सांबाळूंक आसा हें भोव गरजेचें त्या देखून काजर जिवितांत तुमकां जायत्या रितीची कृपा मेळटली तुमच्या काजर जिवितांत तुमकां मस्त रिंगां मेळटली
येदोळसू एंगेजमेंट रिंग तुमकां मेळ्ळा न्ही तुमी दिला आनी एंगेजमेंट रिंग काले उडासाडटा आमकां अ प्रॉमिस ऑफ लव सुरवेर मोग किरलोसो खोली उरबा ती बोटां घालून पळोवचें सांगात अशें हात दवरचें स्टेटस घालचें तें पयलें मॅट आनी तातूंत आतुराय तातूंत दोदोसकाय त्या रिंगांत भारी आसतात ती रिंगां आमी राखून आसता आनी आतां थोड्याच वेळान याजाक मणयारी परजे मुखार बेसांव घालून तुमी जोडटात मॅरेज रिंग आनी तें कितें म्हणटा म्हळ्यार अ कव्हनंट ऑफ युनिटी म्हणजे शाश्वत बांद रुतां करच्याक ते रिंग तुमकां उगडासा करता तुमी मोरा पर्यंत सांगात रावंक आसा तें उगडासा करता कव्हनंट एक सोल्लो करता एग्रीमेंट न्ही सोल्लो करता मरता म्हणसर तुमी सांगात रावंक आसा म्हणून आज तुमकां मेळची तुमी एकामेका घालची मदीं बेंजार मदीं उगडासा करता ह्या दोन रिंगां सांगाता आनी एक रिंग आसा म्हणून बिस्प फुलटन जे सांगता कळ्ळें म्हळ्यार सफरींग तें मेळ्ळें सफरींग तें आनी मेळटा कश्ट संकश्ट काजरी जिवीत म्हळ्यार फुलांचें व्हडतो न्ही आज फाल्यां थोडे म्हयने मस्त दोदोसकाय संतोश आसतलो ताच्या उपरांत इल्लेशें सफरींग येवंक पुरो इल्लेशें उणेपण भोगूंक पुरो इल्लेशें सुखीदाड येवंक पुरो चंचाल जावचें न्ही कंगाल जावचें न्ही ह्या वेळार तुमी एकामेका प्रत्येक रिंग दिवंक आसा भांगाराचें रुपयाचें न्ही तांब्याचें न्ही शेअरिंग वांटून घेवंक जाय कळ्ळें न्ही अश्विन ते खंयची अंगडी मेळना शेअरिंगा म्हळ्यार ते तुमीच दिवंक जाय सफरींग येता आसतना तुमी एंगेजमेंट रिंग आनी काजराची रिंग तुमकां दोळ्यांक दिसचें ना सफरींग कश्ट दूख बेजाराय दिसतले एकामेकाक कांद दिवंक जाय एकामेका मोग असो सांगात दिवंक जाय ऊब दिवंक जाय मिसअंडरस्टँडींग येता आसतना थंयसर बसून तुमी सारकें करूंक जाय शेअरिंग खाणा जेवणांत मात न्ही कामांत दुखांत बेजाऱ्यांत खोल दुबाव येता न्ही सांगाता बसून शेअर करूंक जाय हाका म्हणजे शेअरिंग आनी हें शेअरिंग तुमचे मदें सारकें जायचें जाल्यार मागीर एक रिंग तुमी हाडिजे केअरिंग एकामेकाक गोवा बायल येतय एका रेतीचो तो एक उक्त्या मनाचो समजून घेवचो केअर काण घेवचो मनोभाव आसल्या मात्र सफरींग उणें जातात शेअरिंग चड जाता आनी ती काजाराची मुदी आनी एंगेजमेंटाची मुदी चड परजळटा ताका पॉलिश घालचें म्हणना तुमी केअरिंग शेअरिंगान आसल्यार मुखार सुनू आमी हें जिवीत बरें उरोचें जाल्यार प्रेयींग भोव गरजेचें मागणें करचें काजर जालें संभ्रम जालो आनी ती तांच्यांतल्याक आमी आमचेंतल्या रावल्यार जायना सक्रामेंत जोडचो सक्रामेंत सांबाळचें जाल्यार मागणें जाय प्रेयींग पर्सनल कुटुंबाचें मागणें आयताराचें एक सांगाता मीस पेटोवचें तितलें तुमी उणें करतात पयस रावतात सफरींग दोडतें जावन येतात त्या देखून मागणें करा प्रेयींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट मागीर सर्वींग सेवा करूंक जाय आनी हें लव इन एक्शन ना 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 तें म्हजें न्ही तें तुवें करीचें भुरगें बाळा जाल्या उपरांत ना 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 भुरगें शिकोवचें तुजें काम हांव बिजी आहा अश्विन ना दोगांचें काम त्या देखून सर्वींग हेंय भोव गरजेचें तातूंत तुमकां चड आनी चड कुरपा मेळटा सांगात मेळटा मोग मेळटा आनी पेरंटींग तुमी आवय बापूय जातल्यात उरती जबाबदारी तुमी घेतल्यात तुमी एकामेका बास्तीत आसतना थंयसर विचारता भुरग्या बाळांक तुमी स्विकार करूंक तयार आसात वय आमी तयार आसा म्हणटात जबाबदारेन विश्वासान एक बरी आवय बापूय तुमी जावंक आसात आनी निमान एक रिंग एंड्युरींग हे सगळे रिंगा काण घेवन तुमचें जिवीत तुमी जियेचें जाल्यार मस्त सुस्निकाय जाय मस्त सोडदोड जाय मस्त भोगूंक जाय हाका एंड्युरन्स एंड्युरींग पवित्र आत्म्याची सकत जाय तुमचें तें आसा पवित्र स्नाना वेळा ती सकत मेळ्ळ्या ती कश्ट आकांता वेळा तुमी एक्टिवेट करीचे कशें सुस्निकायेन राबून मागणेच्या स्पिरितान बरोवन दिल्ली भास उगडासा कडून वडिलांची बेसांव मागणें मागून बावर्तान तुमी जियेल्यार खंडी जावन आज तुमचें तें आसलो हांसो वो संतोश
वो परजोळ वो उल्हास सिल्वर जुबली गोल्डन जुबली आमी आसता नांगी तुमी आसतल्यात सर्वेस्पोर देव तुमचेर आशिर्वाद घालून दी कानानगरी लग्नाच्या माटवांत केल्लें अजाप तुमच्या एक कुटुंबांत हर एक दीस म्हणले बरी करून दी कितेंच उणें पडोन आसतना मोगाचें जिबीत आसतना आराम करचें देवाच्या बेसामान बरोवन दी म्हूण मागता हांव आमेन. Somjati amso bavatan husarvim uberavat satmanta deva sarpadvedar papa sargane pritim vicharas narat Jesu Krista tacheklas puta amcha samya तपोवित्रत में और वेगर बिस्मोल अमकार मरेतान सरमलो पांच पे तका तने कसले तका कुछ सासरलो तो मेलन तका निके पेलो तो मेले मंदे देवलो तिसरे दिसा मेलंतलो पंचीवांचलो सरगा सडलो सर पदर देवा पाचा उचवा बसला तेंथान छु आणि मेलंची मुसबे करून घेतलो सतमंता पवित्रत्म्य कतले पवित्र सभे भक्तां संयुक्ता पतकांचे बॉक्सने कुडेंचे जीवन पा ससनाचे जिवीत आमीन. आता रेस्पेर दोन्ही पार्टीतावन साक्ष कोकले पार्टीतावन नवऱ्या पार्टी साक्ष मुखार येवची पवित्र सभेच्या मणियारी आनी हांगा जमले परचे मुखार सर्वेस्वरान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगाचेर क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां. अश्विन आनी मेलबिटा कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी तांचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव अश्विन जॉय डिसोजा तुका मेलवेटा ट्रिसा डिसोजा म्हजे पतीन म्हण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो सगळे म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव मेलविटा ट्रिजा डिसोजा तुका अश्विन जॉय डिसोजा म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तशेंच हें भंगार कापाड एकामेका तुमी दिवंक येतात तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. मलवेटा तुका म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावे. अश्विन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावे. देव आमचो मोगाळ बाप आमकां हर एकल्या रक्ताने सांबाळटा. ताची बेसांव आमा समेत संचेर मागून सर आमची प्रार्थना बापाक आमी भेटोवन दिवया. मोगाळा बापा आमच्या पाप साहेबाक बेस साहेबाक आनी आख्ख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी बागेवनपणांत वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर.
बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. ह्या लग्नान एकठांय जालेल्या अश्विन आणि मेल्विटा हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटून आसलेले गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. क्रिस्ताची सवस्तकाय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. सगळे ख्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मागण्याची आनी आपणाक विसरून पेल्यांची मोग करतेली परजळीत देख जावून देवा लागीं मागुया. अश्विन आणि मेल्विटांनी स्वताच्या नितीच्या मेटांनी सोलोवंक मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळू आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन कुलो म्हूण मागता. हांगासर लग्नाक एकवटलेल्या व्हंकल्या न्हवऱ्यांच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सोमेर सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावो आनी माये मोगान जियो म्हूण मागता. आमची वैयक्तीक प्रार्थना बावणपणी सोम्याक आमी समर्पण करया. हर एका खासर जोड्या खातीर मागया. खासर जिवीत चिव फुडें वेच्या दिवसां खातीर मागया. हांगासर विविध गांवांत पॉयंट करून आयल्या पयणाऱ्या खातीर मागया. सर्गींच्या बापा आमकां समेस्तांचो आशिर्वाद घाल. बाकी कुटुंबाची चिवंक जाय असो आधार दी. अश्विन आनी मेल्विटा तांच्या कुटुंबाची वेन तुजे सांगात पळोवन दी. आमकां समेस्त आशिर्वाद घाल. हे आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाच्या भावानी पैनमुच्यान तुमचे बलिदान सरस्वती वाक मानतात असले सावंदी म्हूण मागात. प्रेतेच्या बापा संतोष बरी काळसान आमी तुका वखता. तिथे निदायलपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणी एकवटलाय. तर तूं तांचो खरो बापाय देखून तुमच तांकां सदां एकवटलेले मागीर पासां सांबाळ. हे हांवें मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. Service for a
सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुष्या सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वदर आणि सासनाच्या देवा सर्व काळे आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवी आम्ही तुका दिन वाचून फावो हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्या सो तुझ्या देव सैमान जेजू सवे मनशा वांटो दिव येवचले तुवे आणि तांकां करून जेजू सांगाती तुझे महिमेची दायची सरकी देखून जेजूच्या मरणाने पुन्हा जिवणपणा वरवी एक नवो खारा तुझे परचे लागी स्थापले लक्षाक काळा काळी उतरावरती येवच्यानी तुझ्या मोगाची त्याच तुझ्या उत्याम देण्याची दादल्या बायल्यांच्या लग्न संस्कारांत सुफळ कुणा तुवे दवरली असो लग्न संस्कारा वरवी तुझे येवचेन आमकां उगडास येता आणि तुझ्या उदा देण्याची खालसा आशा वाटता देखून सगळ्या दुता भक्ता सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतर एका ताळ्यांक आयता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही तेणी पवित्र कर्म मागता जावं ती आमकां आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस्टमरांचो सुमेच्या आदी ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हटलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जवान सतस आनी कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात हे म्हज्या रक्ताची कास नव्या सासणी खरच रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळशात तुमचे पासत समेस्त मनशा पासत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासा करात बावार्थ गोटू परगटूया जेजूच्या मरणासानी पुन्हा जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा पीटर पॉल सल्डन आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय
पुनर्जिवंतपण सोबरो सोदर मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकोळत कर तांकां आनी तुजे इश्टागादे मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजले तुमकां आमळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरी देवाची मागीर संगती बगेवन तुजे तिसपती बगेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं Jesu वरवीं Jesu संगता Jesu थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना सोम्या शिकेल मागणी सोमेसांच्या खर्चा खातीर मागून सांगाता आमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळमें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार पवित्र सभा विशेष जावन लग्नाच्या सक्रामेंत एक खोट्या तांकां विशेष मागणी बसयता तर आतां व्हंकले न्हवऱ्यांक दिंबी घालची ह्या मागण्याक तयार आसोवची लग्ना बेसांत भितर सरून वेदिशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वीस पर आमच्या बापा लागीं मागुया पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारकी आसोर आसतना तुवें ददलो आनी बायल करून तांकां रचली ददल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हणून तुवें थारयलें देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या काराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावताच तोच बावर्त्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारयलें तर आश्वीन आनी मेलविटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकांक दिव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोव आपूण बांदून हाडतात ते कुटुंब मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं हे तुजे दुवे मेलविटाक तुज्या शुभम देण्यांनी भर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्पे ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ती ते सोबोव ह्या तुज्या पुता अश्विनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापोय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं आत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुतांमुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट का आनी तुजे कुशा परमंतिका शांतीन खोटा सांबाळ तुजी येतराज चलयताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवाय आसूं माया मोग सुगुरता एकामेकांक शांती दिवया
हो सुमी जेजू क्रिस्त आमकां हर एकल्या सांगात हाडलो अश्विन आनी मेलविटाच्या जिवितांत हा सरपण दाखोवन जेजू क्रिस्त ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळे आमी सुभागी सर्गींच्या बापा अश्विन आनी मेलविटा तुझ्या पुताने दुयेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणा वांडो आमी घेतना ह्या दोनाय देण्या पासो तुका दिन वाचून विस्वासान आमी तुज्या लागीं मागता ह्या लग्न संस्कारांत एक सरली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटलेली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझें नांव तुजो मोग मनशाक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरपी सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं दाबाची आशिर्वाद सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषां तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम साव निर्मो देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवूं देवाचो पवित्रत्म तुमची खालसा आपल्या प्रतिमोगान सदांच बरो हांगा एकठांय जाल्या तुमकां समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म आपलो आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धरता लग्नाचो संभ्रम आखेर जालो न्ही एक पांटो आखेर जालो
आणि आज लग्नाची विधान एक सरल्या अश्विन आणि मेल्वेटा कंग्रॅच्युलेशन देवाचो आदार तुमचे ते सदांच आसूं हांगासर हाजो जाल्या समेस्ताच्या नांवी तुमकां आमी शुभाशय पाठयता देवाची आशिर्वादां क्रिस्त्राय तुमकां सदांच सांगाता दवरून ह्या वेळा मागता हांव विशेश जावन देव बरें करूं म्हणटा हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांगासर आमकां अवकाश करून दिल्या भोवमनादी बाप आयवन रोड्रिगस ह्या फिरगस विकार आनी विकारवार ह्या वाराड्याचो तुमकां काल सांतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर आसात बाप लॅन्स डिसोजा मान्निना मागा तो हांगासर ह्या कुटुंबाच्या मोगान ते हांगासर आयल्यात तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा बाप विन्सेंट क्रास्ता उडपी तावन त्या पयसिल्ल्या गांवांत हांगासर ते कुटुंबाच्या मोगान आयल्या तुमकां बापानो देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर देलेंत बेटूचे विगार आनी आयस्कालाचे प्रांशुपाल मनादी बाप सुनील पिंटो तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मानेलाचो विकार मोगान हांगासर ते आयल्यात बाप स्टॅनी रोड्रिगस तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी भोव अपुर्बायेचें गायन केल्लें गायन पंगडा आनी हांगासर हजर जाल्ल्या सक्कट कुटुंबाच्या सान्या कुडशेकर आनी मानेलाच्या सक्क सैऱ्यां दैऱ्यां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा Frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave, how can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my
you for 1,000 more. Time stands still, beauty and all she is. I will be brave, I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. Your smile that lights up my day, your arms is where I find the love that shows me the